मुकेल वोल, तुम्ही जोन एकलो तुमच्या पेल्या काळजान तावन बोक्षिण्यात जाशात तर मोजो सोर्गीचो बापूय तुमकांय बोक्षीचो ना। नियालाक आदार, आयज काल मनशा लागीं पयशे जाल्यात आनी गर्व वाडत वेता। आमचें जिवीत सुबारबायेन भोल्लां आनी हाका लागून आमी पेल्याक अपमान करीत रावतांव। चूक सगल्या लागीं घडटा, पूण आमी आमच्या पेल्याक बोगसूंक सदांच तयार आसूंक जाय। आमी खालती जावचे बदलेक अदीक आनी अदीक रागान भरतांव आनी बोगसणें दिवचे बदलेक आमी झगडीं करतांव। बोगसणें म्हणगे एक व्हड हातयार जे आमच्या आनी दुसऱ्याच्या जिवितान शांती आनी सवस्काय हाडटा। आमच्या पेल्याक बोगशिल्यार आमकां काळजाची शांती मेळटा। सोर्गेस्त पाप सायब जॉन पॉल दुसरो हाणें आपणाचेर साबार बंदुकाचे फार मारून जोखमी केल्या मेहमंत अली आगाक बंदकणीन वचून बोगशिलो हाचे आमी गवाय। ही जावन आसा एक व्हड बोगसणेची कोरणी। आमी कसली कोरणी आमच्या पेल्या थाय करूंक तयार आसात काय? चेजून आमकां शिकयलां एका पोल्यार मारल्यार दुसरोय पोलो दी। आईच्या शुभ वर्तमानांत पेद्रू जेजूक विचार करता, सायबा कितले फावटी म्हज्यान पेल्याक म्हजें पातोक केल्यार हांवें ताका बोगसुचो? 7 पावटी लेगून जेजू पेद्रूक जबाब दिता, 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7। आमच्या पेल्या सवें मोगान जिवंक जाय आनी सदांच आमचें मन बोगसणेचें मन करूंक वावुरचें। म्हजो थाराव, हांव सदांच म्हज्या पेल्याक बोगसूंक वावुरतलें।